जाला हेच्या पयलीं जायते एक्सिडेंट जाले आनी जायते फाटी तुमी हांगासर रस्त्यार येयले परतूय हांगासर काय प्रिकॉशन्स ते घेयना आतां हो आतां जाला तो एक्चुअली ब्रेक फेल बट खंय तरी बॅरिकेडींग सगळें आसूंक जाय आशिल्लें कित्याक ना न्हू काम आतां चालू आहा न्हू आनी हे ते पयला सायडीच्यान आमचें चालू आहा बॅरिकेडींग फाटी बसले कितें जालें आनी बसचो ब्रेक फेल जालो म्हणून आनी एटलिस्ट ते ड्रायव्हरान कितें केलें हिंगा लोकांक सेफ करपाक ताणें बस अशी हिंगा आडी घातली कळ्ळें न्हू आनी अशें लोक आहले भितर एक 10 लोक आसले कळ्ळें न्हू आतां आतां विचारलें दिसपान ते बरें आहा म्हणटा अशें कळ्ळें न्हू आयताले पुलिसी कळ्ळें मात हें न्हू काम जायसर न्हू मातशें न्हू स्लो वचोंक जाय इलेक्शन अशी गाडी फास्ट गेल्यार न्हू प्रॉब्लम जाता आनी कित्याक आदी पासून 50 लोक मेलेले आहा आतां खूब एक्सिडेंट जाता ना न्हू मात कितें जाता गाडयो कितें आसता कंजेशनाक लागून गाडी स्लो वयता न्हू म्हणून एक्सिडेंट जाला जाल्यार पासून व्हडलें पेट्रोल इंजीन येवपाक जायना कोणाक म्हणून मागीर एक पाट जालें न्हू आनी हो ट्रीप चालू जालो न्हू मागीर खूब बरें पडटलें लोकांक म्हणून आनी हें जालां तें मातशें आमकां बरें दिसता पळोवपाक ताचो जो ब्रेक फेल जालो अनएवॉयडेबल सिच्युएशन हे रस्त्याचें काम आतां केन्ना मेरेन जातलें आतां रोडाचेर न्हू ऑलमोस्ट आमचें सगळें जालें आंब्याचें काम जालें फिलिंगेचें काम जालें आनीक आतां फक्त लायटी घालता ती आतां लायटीचें काम चालू आहा आनी एक फावट आतां हॉट प्लांट आतां चालू जाल्लो ऑल गोवाक आसता तेची डेट आसता हॉट प्लांट चालू करपाक ती हॉट प्लांटूय आतां चालू जाल्लो आहा ती आतां मागीर बेगीन जातली आतां 5-7 दिसांनी जातली चालू पूण कामाची स्पीड खंय तरी स्लो आसा अशें दिसता तुमकां एक लेन तरी कितें बेगीन ना हे 3 लेनाचो एक लेन तरी आमी वचून येवपाक चालू आहा ती केन्ना मेरेन जातली चालू जालें न्हू आतां जाता न्हू एक फावट हॉट जाल्लो चालू आहा तेजी न्हू आतां नियमा पडल्यार बरें करून पास करपाचें फाटी घेतली उरल्या हय लोड टेस्ट बी जालो फ्लो टेस्ट केलो आतां फाटल्या दिसांनी वयल्या तेन्ना तेणी फ्लो टेस्टींग केला म्हणजे आतां फकत हॉट प्लांटाक लागून उरला आनी दुसरे लायटी घालता सो केन्ना ओपन जातलो सो फर्स्ट कित्याक फुडल्या म्हयन्याक एक्सपोजिशन आहा आनी आतां तें चालू जातलो जावपाचें ह्या दिसांनी जातलो चालू म्हणजे म्हाजें मुंकीच डेट सांगूंक जायना तुका आतां हॉट प्लांटी चालू केल्लो आहा एक फावट हॉट प्लांट चालू जालो न्हू मागीर इन्याच्यान वचून येवपाक गाडी चालू आहा ओके ती